आमचे शेक असोसिएशन आपयल्ले आशिल्ले शेक सीजन सोंपला एंड एज अ स्पेशल केस एवरी इयर इंस्टेड ऑफ मे 31st 10th ऑफ जून पर्यंत ते मागतात तर 10th ऑफ जून पर्यंत तांकां सब्जेक्ट टू द वेदर कंडिशन्स तांकां परमिशन दिल्लें येता आसतना डायरेक्टर ऑफ द ओपिनियन दॅट हाव वी गो अबाउट विथ इट 3 वर्सां ऑलरेडी शेक पॉलिसी ह्या वर्सा सोंपता and ताजे खातीर डिसिजन वॉज टू आयदर गो विथ अ न्यू शेक पॉलिसी or extend it by 1 year. The government and the department has taken a decision along with the शेक owners to extend the शेक policy by 1 more year. 1 वर्ष आणि शेक policy on same terms and conditions वाढवूंक लायल्या. Certain implementation of sustainability, how we can replace plastic and ensure that we are able to come with sustainable products on the sheks, giving a very clear message of regenerative tourism. Secondly, in terms of shekathon आमी केल्लें. So certain belts which can be combined with well connected high speed Wi-Fi, so high speed internet तांकां दिवप so that the people who are coming can utilize the sheks also for co-working. At the same time तांकां थंय revenue वाडटा with the people who are coming to work out of those sheks with तांचे जेवण खाण. वॉटर स्पोर्ट्स वाल्यांकूय तांकां तो बिजनेस वाडटा ताजे खातीर थंय हाय स्पीड दिवप आनी सर्टन एरियाज प्रोवायड देम विथ पॉड्स. Pods are structures, temporary structures, which are standing on the within the available space where CRZ is given, where they can be put in one pod, which is there they can म्हणजे भितरल्यान रावन ते काम करूंक शकता on the beach. So certain things we have spoken to them and ensured that this forthcoming season, डायरेक्टरान तांकां प्रॉमिस केला की जाता तितले बेगीन आमी we will start the renewal process on the same terms and conditions of the शेक policy on the extension of this policy. आणि ते 1 वर्साक जे आमी एक्सटेंड करता तातूंत जाता तितले बेगीन आमी तांचे रिन्यूवल करून दितले. सो बिफोर 15th of August द डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम इज कमिटेड दॅट ऑल द पीपल हू हॅव एप्लायड आनी आमी तांकांय सांगलां सगळ्यांक एप्लाय करपाक लाय सगळ्यांचे परमिशन बिफोर 15th of August दिता सो दॅट बिफोर September 1st दे आर रेडी फॉर द सीजन. जशें लास्ट 3-4 वर्सांक पयल्या फाटी इन द डिपार्टमेंट ऑफ टुरिजम जाला की पयलीं ट्युरिस्ट येवन शेकाक रावताले आतां शेक ट्युरिस्टांक रावता. So again this year also we have been able to support them and they have been the ambassadors of tourism, moving tourism ahead. तांचे इश्यूज समजून घेतिल्ले आसा आनी डायरेक्टर तांकां प्रॉमिस केला की कितें आसा ते इश्यूज वी वील अंडरस्टँड एंड एन्श्योर दॅट दे आर टेकन केअर ऑफ टू कॉम्प्लिमेंट. शेवटी आमी कॉलॉबरेट करून काम केलें जाल्यारूच सिजन बरें आसतलें बरें वतलें आनी तांकां बरें वतलें. तांकां बरें वचप म्हणजे गोंयाक बरें वचप and ते कशें बरोबर रावन करप from north to south is some things which we have discussed today and I think this is how we will go about extension of the शेक policy by 1 more year. Rohit, any issue they highlighted? शेक खंयचे कितें issue ना आमी सेम पॉलिसी एक्सटेंड करता न्ही म्हणजे एक्सटेंडिंग द सेम पॉलिसी. सो nothing issues they having? Sheck. No, if there are issues, let them share. But whatever issues are, they have been addressed in the meeting itself. I mean, we are here to support them. So, तांचे केन्ना issues आयले, we have supported them. Our team has supported them, and henceforth also we will support them as long as we need to ensure that legality continues. Shortcomings they have to understand. खंय पडटा की एंड ऑफ द डे टुरिस्ट इफेक्ट जाला जाल्यार गोंयाक टुरिजम इफेक्ट जाता आनी तांकां टुरिस्ट फुटफॉल इफेक्ट जाता. बरोबर काम केल्यार सारकें जाता. सो ते तांकां आनी आमी बरोबर काम करतात. Director also effectively has been supporting them with all small issues what have come up and will ensure that the season this year also goes well for the tourists and for our stakeholders like the शेक operators. So there was a proposal that all the staff at the shacks they should have a uniform identity card with QR code. So this year we are also from surveillance point of view एक तांचो इश्यू आसा की hawkers touts continuously आसात. ताज्या खातीर ह्या वर्साक we have proposed that we will come with the drone mechanism. बीच विजील ॲप जो आसा त्या बीच विजील ॲपाक वी हॅव ओनली द थिंग्स वेर फोटो काड बाकीचे घाल अपलोड कर आनी पळय. दीस सीजन वी वील एन्श्योर दॅट ड्रोन सर्वेलन्स इज एडेड. सो वेदर इट्स द बीच गार्बेज, वेदर इट इज द बीच सर्वेलन्स ऑन टाउट्स, वेदर इन टर्म्स ऑफ द मेकॅनिझम दॅट नीड्स टू बी डन फॉर अ बेटर फूल प्रूफ मुवमेंट जे एन्क्रोचमेंट आसा बाकीचे आसा इलिगॅलिटीज असतात कर्ब करपाक वी वील एन्श्योर दॅट दीस मेकॅनिझम इज देर. And the drone mechanism which will be implemented from north to south will complement that whole idea of the people where proper compliances of things are there as far as the beach is concerned in terms of safety, cleanliness, clean of touts and other rest of the things. Who will monitor this drone surveillance? The beach vigil app itself will be complemented with that. So beach vigil app जसो जाता
तसोच we will pull the data from the drone and action will be asked to be taken by the respective people. So when the garbage asa, beach cleaning agency, tout asa, police. So accountability with recorded things will be very clear on the beach what is happening, for which action has to be taken by the respective departments. Thank you. पयले सुवातेर आमी टुरिजम मिनिस्टराक डायरेक्टराक देव बरें करूं म्हणटा की लास्ट जेन्ना पॉलिसीन आमकां सांगलेलें टुरिजम मिनिस्टरान आमी तुमकां हे दिसा लायसन्सां बेगीन दिता आनी डिमार्केशनूय बेगीन करता. फर्स्ट टायम इतले वर्सांनी आमी आतां जायतीं वर्सां जालीं शेकां घालूंक लागल्यात. फर्स्ट टायम डिमार्केशन 22 ऑगस्ट आमकां लायसन्सां पासून मेळनासलीं पयलीं, पूण डिमार्केशन जालें आनी आमी लास्ट सिजनाक शेकां सगलीं सप्टेंबरांत सगलीं शेकां चडशीं मॅक्झिमम शेकां चालू जालीं आनी ताकाय लागून आमकां की एक फायदो जालो. बेगीन शेकां घालून आमचें सगळें सेट जालें, स्टाफ येवन सगळें बरें जालें. आतां आयज आमी टुरिजम मिनिस्टर कडेन आनी डायरेक्टरा कडेन मिटींग केली की आनीक एक वर्साक शेकाची पॉलिसी वाडयता, सो आमकां वाडोवन ते आनीक वर्सां आमकां दिता. सो ताकाय लागून आमी चड देव बरें करूं म्हणटात. आनी जेन्ना टुरिजम मिनिस्टर रोहन जालो तेन्नासून तो आयज तेणें आमकां एक सारकें व्हडलें आमकां हें केलां म्हणटा तें बाबा तुमी शेकवाले टुरिजम एम्बेसिडर तेणें आमकां रेकॉनायज केलें. सो हांव ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक आमकां पयलें शेकवाले म्हणल्यार कोण कॅरूच करनासलो, पण आयज टुरिजम मिनिस्टरान आमकां एक रेकॉनायजेशन दिलें बाबा तुमी आमकां बरें, यू आर द बॅकबोन ऑफ टुरिजम इंडस्ट्री इन गोवा म्हणून आमकां बरें हें केलें, तेणें एप्रिशिएट केलें. आनी कितेंय प्रॉब्लेम जालें जाल्यार टुरिजम मिनिस्टर फोन मारलो जाल्यार इमिजिएटली तो प्रॉब्लेम ते सॉल्व करता. बट आतां 2-3 इश्यू उरल्यात, म्हणजे बीच हॉकर्स ते एक आतां स्ट्रिक्ट एक्शन करता म्हणल्यार कितें बीच ड्रोन सर्वेलन्स घालून एकदम बरें डिसिजन. आनी थोडे आमचे इश्यू आहा आनीक लायक गार्बेज एन जातलें बरें जातलें, पण आतां सगळें 100% जावंक ना, पूण आतां जातलें म्हण आमकां खात्री आसा. How was the last year business of the Sheikh? लास्ट बिजनेस इनिशियली न्हू जेन्ना आमी शेकां स्टार्ट केली बरो जालो, मोदें मातसो हें जालो हारलो, आनी मागीर बिफोर क्रिसमस न्यू इयर आफ्टर न्यू इयर टील एंड ऑफ फेब्रुवारी सारको बरो बिजनेस जालो. जेन्ना आमी पयलें करताले न्हू तशें करून सारको पीक जालो. मागीर ते वॉर स्टार्ट जालें आनी मातशें आमकां कमी जालें. सो पण आतां कितें जालें, मेयान एंडाक पासून आमी आतां एक रिक्वेस्ट केलो, इतलो ट्युरिस्ट येयलो एंडाक, इवन मेयान पासून ट्युरिस्ट जायतो आहा. सो आमी रिक्वेस्ट केलें आमकां आनीक एटलिस्ट मिनिमम 7 days वाडय म्हाका. ते आतां 7 days काल काबार जाले. जी शेकां उरलें न्हू ते कडेन गिराक करपाक जायना तितलो बेस्ट जालो. आनी बरें जालें, तेमी बरें गिराक केलें. म्हाका सांगलें इवन कोलपा पासून सांगलें एक शेक आहलो जाल्यार म्हणटा आपणाक जावपा नासलें, वो 2 शेकां आहलीं, चड शेकां काडलीं. बट कोलवाची सगलीं शेकां ते म्हाका हांवें तेका इनपूट घेतलो, सगलीं शेकां फूल. सो इतले ट्युरिस्ट येयले इंडियन ट्युरिस्टांक लागून तेमी बरें बिजनेस केलें. There was the issue regarding the subletting in the Sheikh. साबलेटींग पळय, साबलेटींग न्हू आतां तेका साबलेटींग कितें आहा, साबलेटींग तर तूं सारको आमी वी आयगेन साबलेटींग आमकां जाय जावं तो पोन्नो शेकवालो ऑर न्यू शेकवालो, आमकां गोंयकारांनी शेकां चलयलें जाय. जे आमी दिता न्हू जाल्यार आमी एक रिक्वेस्ट करता बाबा तूं गोंयकाराक दी, भायल्याक दिनाका. भायले ते येता घालता शेकां आनी गोंयकाराचें नांव बेड्याक रोवता वयता. म्हणटा कितें गोंयांत जालें गोंयकारांनी केलें, पूण कोत्ता कोण एक्झॅक्टली खबर आसना. पण आतां आमी मिनिस्टराक वचून एक हें सांगतालें की बाबा शेकवाले जे आहा तांकां स्ट्रिक्टली हें कर, चॅक कर, आनी कोणी तरी साबलेटींग कोत्ता ना न्हू, साबलेटींग जायतें जाता आतां, जायतें जाता साबलेटींग. सो तें बंद जावपाकूच जाय साबलेटींग. सो नॉर्थ सायडीन कितें जालां, इन पॉकेट्स हे बिजनेस जाता. लायक सावथ गोवा अशी, सावथ गोवा इज डुईंग वेरी वेल इन बिजनेस टुरिजम. लायक कलांगूट एंड बागा सायड is entirely dependent on this treks tourism. जे ट्रॅक्सांनी येता, सुमोनी येता, ह्यो मिनी बसींनी येता, जे कांय पयशे मोडिना, फकत वायन स्टोरांनी वयता, सोरो घेता, बॉक्सां बियराची बाटल्यो सोऱ्याची घेवन येवन बिचार वचून पियेता. सो हे आमकां शेकांक आनी रेस्टॉरंटाक बिजनेस कांय जायना. सो वी आर सफरींग the type of tourists that are coming to Baga. Even just now the minister also said he used to always visit Baga, Tito's Lane, but आता तो म्हणटा येवन आपण सरप्रायज आपल्याक पळोवंक वचून जायना कितें जाता पळय तें बिर्याणी प्लेसीस आनी हें तें. सो दॅट सॉर्ट ऑफ ट्युरिजम हॅज टू स्टॉप. जरी तर हे आमी तर बंद करिना जाल्यार आमचें ट्युरिजम हेचे फुडें आनीक सारकें सगळें जमनीर पडटलें. सारकें सद्याक जमनीर पडला, पूण आनी सारकेंच जमनीर न्हिदतलें आनी आमकां उखल जावचो ना. एक आमी आनी एक सांगलां, जे आमी व्हडल्यान पळय म्युजीक घालता
तें बंद जावंक जाय डिसर्ट आनी ओल्ड ट्युरिस्ट आमकां परत हाडपाक सो म्युजीक हॅज टू स्टॉप द लावड म्युजीक हॅज टू स्टॉप मेलो म्युजीक कॅन बी प्लेड लावड म्युजीक हॅज टू स्टॉप इन्क्लुडींग माय सेल्फ म्हणटा हांवें जॉयन केलो म्युजीक आनी आजुनूय आतां व्हडल्यान घालता सो हांवें मिनिस्टर जाल्यार म्हाजेय म्युजीक बंद कर सगळ्यांची म्युजीक बंद करपाक जाय सो हे केल्या बरोबर मागता सो एज जाल्यार मिनिस्टर ऑल्सो सेड येस वी वील टेक स्ट्रॉंग एक्शन अगेन्स्ट दीस सो हें तर केल्यार आमचें ट्युरिजम वाडटलें परत ना जाल्यार आमकां आनी कलांगूट भागाक कांयच म्युजीक बिजनस आसचें ना